आज आम्ही कुमारगांव मतदारसंघातले एक डेलिगेशन हांगा आयज TCP डिपार्टमेंटाच्या चीफ टाउन प्लॅनराक एक मेमोरंडम सबमीट करपाक येयल्ले आसा आनी त्या डेलिगेशनाच्या मदीं आमच्या बरोबर आमचे सामाजाची सरपंच बाय सुप्रिया तारीक, तशेंच गोंती नावलेचे सरपंच बाब मारियो पिंटो, तशेंच माजी सरपंच आनी विद्यमान पंच बाब प्रशांत हरवळकर, करमलचे माजी सरपंच आनी विद्यमान पंच बाब राजेश नायक, आमचे ओल्ड गोवाचे पंच बाब अंबर आमोणकर आणि बाकीचे सगळे आमचे सांचीचो माजी सरपंच आणि सध्याचो डेप्युटी सरपंच बाब सुकूर, तसेच इतर माजी आजी सरपंच पंच मेंबर्स आणि त्या वाठारांतले जे त्या वाठारांत खास करून बऱ्या पद्धतीन काम करणारे सगळे सामाजिक कार्यकर्ते हांगा मुद्दाम आयिल्ले आसा। तशेंच आमचे स्वप्नील बोमकर जो सामाजाचो माजी डेप्युटी सरपंच आणि विद्यमान पंच आसा आणि मुद्दो जो आसा तो आमकां खबर आसा की हे भारतीय जनता पक्षाचे सरकार जी वेगळी वेगळी अमेंडमेंटां हाडल्या 17(2) आणि 39A त्याचे अंतर्गत हे गोंय काबार करपाक फुडें सरलेले आसा आनी तातूंत हे आतां गांवांनी पावले आसा आनी खास करून उल्लेख करता आज आमी मेमोरंडम दिवपाक येयल्ले आसा ते म्हणजे आमचे ओल्ड गोवा वाठारांची मोती दोंगर जी हांगा आमची चर्च आसा त्या चर्चीक तेको लागून एक प्रॉपर्टी 1,64,000 जाचो ओनर आसा मिसेस एनिग्मा प्रॉपर्टीज प्रायवेट लिमिटेड हो भायलो तेणी ही प्रॉपर्टी घेतलेली आसा आनी ती आतां प्रॉपर्टी कन्वर्शनाक घातलेली आसा म्हणजे गॅजेटाचेर आयिल्ली आसा। आतां गॅजेटाचेर येतकूच ताका जवळ जवळ 30 दिसाचो टायम आसता फक्त सजेशन दिवपाचें। हेज्यान पयलीं खुबश्यो गोश्टी जाताल्यो त्या वेळार सरकार कितें करताले की सजेशन आनी ऑब्जेक्शन आसतालें, पूण आज आमी पळयता की ऑब्जेक्शन हे काडून उडयल्लें आसा म्हणजे हिटलरशाही चालू आसा। ऑब्जेक्शन आपलो गांव सांबाळपाक लोकांक आतां अधिकार दवरलेलो ना की बाबा हें आमकां नाका म्हणपाक, फक्त सजेशन दिवपाचो प्रकार चालू आसा। त्या खातीर प्रखर विरोध करपाक आज आमी फुडें येयल्ले आसा। हेज्यान पयलीं म्हाका दिसता खुबशे जाणांनी हांवें म्हजी वैयक्तीक हांगा विरोध केल्लो आसा, त्याच्या बरोबर आमची सेव ओल्ड गोवा कमिटी आसा तेंच्यांनी हांगा मेमोरंडम दिल्लो आसा। आमची सायनींग कॅम्पेनींग बऱ्यापैकी चालू आसा। आज आमी जवळ जवळ 300-350 सायनीचे मेमोरंडम सबमीट करपाचे आसा जे आमी खुबशे जाणांनी हांगा सायनी मारलेले आसा। तो जी जागा जी आसा पळय 1,64,000 ती कन्वर्ट जावपाक जायना म्हणून, कारण आमी पळयता की ओल्ड गोवा इज अ हेरिटेज सायट, युनेस्को रिकॉग्नायज हेरिटेज सायट आनी आमकां खरें म्हणजे अभिमान आसपाक जाय की आमच्या ह्या गोंयच्या राज्यान युनेस्को रिकॉग्नायज हेरिटेज सायट आसा आनी आमकां चड अभिमान कारण ती आमच्या कुमारगांव मतदारसंघात आसा आनी ती हेरिटेज व्हॅल्यू तर दवरतलो जाल्यार अशें कॉन्क्रिटायझेशन जर जायत गेलें जाल्यार हेरिटेज व्हॅल्यू वयतलो, कारण युनेस्कोचे काही नॉर्म्स आसता त्या नॉर्म्सा प्रमाणे तुका हेरिटेज व्हॅल्यूक रिकॉग्निशन मेळटा। आमचो गोंयचो साहेब आसा आनी तो वाठार जर तुमी पळयत हो जो 1,64,000 स्क्वेअर मिटर जी आतां कन्वर्शनाक घालपाच्या सरकारान षडयंत्र केल्लें आसा तो दोंगर तो खरें म्हणचे जाल्यार तातूंत ऑर्चर्ड काही प्रमाणात प्रॉपर्टी आसा, काही प्रमाणात नो डेव्हलपमेंट झोन प्रॉपर्टी आहा आनी तेजो जर तुमी फ्लो पळयत कारण थंय भरपूर प्रमाणात वॉटर बॉडीज आसा, थंय झाडां पेडां आसा, नॅचरल रिसोर्सीस आसा आनी ते म्हाका दिसता हे कन्वर्शन जालें ते सगळें काबार जातलें। आमी पळयता की अशा पद्दतीचे दोंगराची जर ज्या वेळार कापणी सुरू जाता आनी दोंगराचेर जे अशे पद्दतीचे एनवायरमेंट काबार करपाचो प्रयत्न करता त्याचे परिणाम आमी वायनाड पळयला। त्या दोंगरा सकयल गांव आसा आमचे आनी त्या दोंगरावयलें जें उदक आसा तें मॅक्झिमम आमचे करमळचें जें तळें आसा ताका मॅक्झिमम उदक थंयच्यान वयता, म्हणून अशा पद्दतीचे जर कन्वर्शनां सरकार करपाक लागलो आमचो नेचर उरतलो कसो? त्या खातीर लोकांचो प्रखर विरोध त्या कन्वर्शनाक आसतलो आनी त्या वाठारांत खास करून गोंयच्या ओल्ड गोवा ह्या वाठारांत ज्या वाठारांत जे युनेस्को रिकॉग्नायज आमची हेरिटेज व्हॅल्यू आसा ते दवरपाक आमी आज खास करून एक मेमोरंडम सबमीट करपाक आयिल्ले आसा आनी ही जी सुरवात आसा ती आतां सुरवात जाल्ली आसा कारण मोठ्या पद्दतीन लोकांचो विरोध थंय सुरू जाल्लो आसा। हांव बाकीच्या गोश्टीं कडेन उलयना पूण हो मुद्दो जो आसा तो अत्यंत म्हत्वाचो आसा आनी म्हाका दिसता समस्त गोंयकारांनी हांव विनंती करता जर आमचे हेरिटेज व्हॅल्यू आमी तर राखतले जाल्यार अशा पद्दतीचे कन्वर्शनां आमकां खंय तरी ती बंद करची पडटली आनी सरकाराक एक शिटकावणी दिता की आज जरी आमी कमी प्रमाणात हांगा एक डेलिगेशन घेवन येयल्ले आसा जर येदा कदाचित ती कन्वर्शनां तर तुम्ही चालू दवरली जाल्यार मोठें आंदोलन करपाक आमी फाटीं फुडें सरता। समीर बाब तुमच्या आमदाराक खबर नाही सी आमदार हो TCP बोर्डांतलो वन ऑफ मेंबर। आतां जो खरो म्हणचे जाल्यार TCP बोर्डानूच मेंबर आसा ताका खबर ना अशें म्हणूंक शकना। त्या वेळार खरें म्हणचे जाल्यार ज्या वेळार हेरिटेज व्हॅल्यूचो आज आमी इम्पॉर्टन्स आमकां खबर आसा लोकल आमदार म्हणटकूच ताणें खंय तरी ताका ऑब्जेक्शन रेज करपाक जाय आसलें। आतां बायट दिली म्हणून ऑब्जेक्शन जायना, खंय तरी इन रिटर्न
बाबा आपले हाका विरोध आसा, ह्या कन्वर्शनाक आपलो विरोध आसा, हे तेणी करपाची तेजी जबाबदारी. आता ती घेतल्या म्हणटा ती मिसेस एनिग्मा प्रॉपर्टीज प्रायवेट लिमिटेड 1,64,000 ती ताजें नांव आसा ह्या प्रॉपर्टीचे ओनर. ती पहिली गोष्ट सांगपाक सुद्दां हांव सुद्दां काल आमचो BJPचो पार्टी प्रेसिडेंट तानावडेन स्टेटमेंट केलो की गोंयकारांनी खंय जमनी गोंयकार जमीन विकता, तो एक भाग जालो. पूण सरकाराची धोरणां आसपाक जाय न्ही. सरकार धोरणांच करिना. म्हाका सांगता जमनी वाचोवपाची धोरणां कोणी करप? लोकांनी करप. सरकारची जबाबदारी. बाबा शेतां आमची वाचपाक जाय, खाजनां आमची वाचपाक जाय, दोंगर आमचे वाचपाक जाय, आमचे नो डेव्हलपमेंट झोन वाचपाक जाय, इको सेन्सिटीव झोन वाचपाक जाय. ही धोरणां कोणी करप? ती सरकारान करप. सरकार आतां ही एमेंडमेंटां जी हाडटा पळय ती कित्याक हाडटा? ती हाडपाक जाय नासली. लोक विकचे नासले, घेणारे येवचे नासले हांगा. म्हळ्यार हांगा अशी हो बाजार जाला, बाजार. सरकार दुसऱ्यांक वोट दाखयता, आपूण खंय फेलियर जाला तें उलयना. अरे तुमी धोरणां करा मरे, तुमी कायदे हाडा. बाबा शेत जमीन आहा ती शेत जमीनच उरतली. ऑर्चर्ड आहा ती कदाचित एक ऑर्चर्ड सेटलमेंट जाता अशें धरी आमी. पूण नो डेव्हलपमेंट झोन, इको सेन्सिटीव झोन, दोंगर हे कन्वर्ट जावपाक जायना. ती धोरणां हाडटलो कोण? ती खुर्चेर बसले आनी दुसऱ्यांक वोट दाखयले म्हणजे जायना. सरकार सपशेल फेल आहा. तुमी ह्या 10-12 वर्सांक तुमी पळया न्ही, हेज्यान पयलीं कन्वर्शनांनी ह्या 10-12 वर्सांची तुमी पळयता गांवांनी मोठे मोठे बिल्डर पावले. पूण गांव काबार करपाचे आमी हो पार्टी प्रेसिडेंट BJPचो दुसऱ्यांक वोट दाखयता. तुमचे कडेन सत्ता आहा मरे, तुम्ही सत्तेचो वापर करा आनी गोंय सांबाळा मरे, दुसऱ्यांक वोट दाखोव नाका. आमचे बाब सामिलान उलोवंक जाय तितलें सांगलां आनी म्हाका इतलेंच हांव म्हणूंक सोदतां की म्हजो एक एपील आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक, पळय तुवें भुतानीच्या प्रोजेक्टार इमिजिएटली आतां एक्शन घेवपाचें थरयलां. कॅबिनेट मिटिंगा पयलीं सगळी. आनी बाब सामिलान सांगलें सरकारान एक कायदो हाडचो ह्यो जमनी सांबाळपाक. हें फरें, हें एकदम फरें की गोंयकार, आमचेच गोंयकार भाटां आनी शेतां आनी सगळें विकता आनी थोडे चल्ले. सरकारान हाजेर मातसो विचार करचो, कित्याक गोंयकार उणे जायत आहा गोंयांत आनी चड उगत लागचो ना. आयज तर सरकार हाजेर एक्शन घेना आनी म्हाका खात्री आहा मुखेलमंत्री हाजे आमी हें पळय आज निवेदन दिता ते मुखेलमंत्री हाजेर लक्ष दितलो आनी तूं भुतानीच्या प्रोजेक्टाक जें स्टॉप करूंक सोदता तशेंच हांगाय करतलो, कित्याक ही हेरिटेज सायट. आनी हें तर करिना. आयज गोंयकार डेंजरान आहा. पंचायतीन ते पावले, सेक्रेटरीन येल्लाप्पा आनी जल्लाप्पा पावता. देव बरें.